नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. अस्तंत बंगालांतल्या संदेशखळी घडणुकेंत सहभागी आशिल्ल्या प्रत्येकार कठोर कारवाय जातली अशें भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. आयज वर्धमान उदेंत लोकसभा मतदारसंघात भौशीक बसकेंत उलयतना शाह हांणी अस्तंत बंगालांत घुसखोरी ही व्हड समस्या आसा अशें सांगलें. मतां खातीर घुसखोरी करप्यांचेर वोट बँकिंग केल्ल्याचो आरोप तांणी टीएमसीचेर केलो. उदरगतीच्या मळार भाजपा अस्तंत बंगालांत पयल्या क्रमांकाचेर राज्य करतले अशें तांणी आश्वासन दिलें. भाजपा 400 सुवातींचो पावंडो हुपून वेंचणूक जिखल्यार आरक्षण सोंपयतले अशी चुकीची म्हायती काँग्रेसीन पसरयल्या असो आरोप भाजपाचे वडील फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी केला. आयज गुवाहाटींत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी हें सांगलें. अनुसूचित जाती, अनुसूचित जमाती आनी हेर मागासवर्ग हांचे खातीर भाजपा आरक्षणाक तेंको दिता अशें तांणी सांगलें. देशभर भाजपाक व्हड प्रतिसाद मेळटा अशें तांणी मुखार म्हळें. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावंड्यावेल्या प्रचाराक नेट आयला. वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे स्टार फुडारी फाटोफाट रॅली काडीत आसात. 7 मेक जावपी तिसऱ्या पावंड्यावेल्या लोकसभा वेंचणुके खातीर उत्तर प्रदेशांत 10 सुवातीं खातीर मतदान जातलें. ह्या पावंड्यार बदाऊंच्या म्हत्वाच्या सुवातेचो आस्पाव आसा. समाजवादी पक्षाचो मुखेल सुवात म्हूण वळख आशिल्ल्या ह्या सुवातेर 2019 वर्सा तब्बल 23 वर्सां उपरांत भाजपा सत्तेर आयिल्लो. हे वेळार भाजपान सद्याचे खासदार संघमित्रा मौर्या हांकां तिकेट दिनासतना पक्षाचे प्रदेश उपाध्यक्ष दुर्विजय सिंग शाक्य हांकां उमेदवारी दिल्या. दुसरे वटेन सपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस शिवपाल सिंग यादव हांचो पूत आदित्य यादव हांकां INDIA युतीन उमेदवारी दिल्या. बहुजन समाज पक्षान शेखुपूरचे आदले आमदार मुस्लिम खान हांकां उमेदवारी दिल्या. आमच्या खबराकारान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 3 बायलां सयत आनी 8 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात. एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी हांणी आयज नौदल प्रमुख म्हूण पदभार स्विकारलो. एडमिरल R. हरिकुमारा उपरांत तांणी पदभार घेतलो. पदभार स्विकारल्या उपरांत नवी दिल्लींत पत्रकारां कडेन उलयतना एडमिरल त्रिपाठी हांणी सांगलें की भारतीय नौदलान दर्यांत संभाव्य शत्रूंक शांततायेन आडावपा खातीर आनी दर्यांत आनी दर्याझूज जिखपा खातीर सदांच वावुरचें. तशेंच नव्या तंत्रगिन्यानाचो परिचय करून आनी राष्ट्रीय उदरगतीचो म्हत्वाचो आधारस्तंभ जावन भारतीय नौदलाचे आत्मनिर्भरते दिकेन चालू आशिल्ले यत्न ते बळकट करतले हाचेर तांणी भर दिलो. न्यूयॉर्कांत लोकसंख्या आनी विकास आयोग CPDच्या चालू आशिल्ल्या 57 अधिवेशना अंतर्गत आयोजीत कार्यावळीत 2 बायला सरपंच आनी 1 सभाधिपती भारताचे प्रतिनिधित्व करतले. काल सुरू जाल्ली CPDची बसका 3 मेक सोंपता. CPD बसकेच्या निमाण्या दिसा पंचायती राज मंत्रालय, युनायटेड नेशन्स फंड फॉर पॉप्युलेशन एक्टिव्हिटीज UNFPA भारताच्या सहकार्यान ही कार्यावळ घडोवन हाडटले. लैंगीक समानताय आनी बायलां सशक्तीकरणाच्या उपलब्धींक गती दिवपा खातीर पंचायती राज संस्थांच्या वेंचून आयिल्ल्या बायलां प्रतिनिधींची भुमिका आनी तांक उजवाडावपाचो हे कार्यावळीचो हेत आसा अशें पंचायती राज मंत्रालयान सांगलें. परराष्ट्र सचीव विनय क्वात्रा हांणी आयज नवी दिल्लींत UAEचे आंतरराष्ट्रीय सहकार राज्यमंत्री रीम अल हशिमी हांची भेट घेतली. हे बसकेंत तांणी बहुआयामी द्विपक्षीय संबंदांचो नियाळ घेतलो आनी भारत UAE व्यापक रणनीती भागीदारी आनीक खोल करपाच्या मार्गांचेर चर्चा केली. जून म्हयन्यांत वेस्ट इंडीज आनी अमेरिकेंत सुरू जावपी ICC दादल्यांच्या T20 विश्वचषक 2024 सर्ती खातीर भारताचो 15 सदस्यीय पंगड आयज BCCIन जाहीर केला. रोहित शर्मा ह्या पंगडाचे फुडारपण करतलो जाल्यार हार्दिक पांड्या हाका उपकप्तान म्हणून नेमला. विकेटकीपर फलंदाज ऋषभ पंत हाकाय पंगडात परतून घेतला. तेलंगणा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश आनी पुडुचेरी सयत दक्षिण भारतांत फुडले 4 दीस उश्णतेची ल्हारां आसतली असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी गुजरातानूय ही उश्णतेच्या ल्हारांची परिस्थिती फाल्यां मेरेन आसा तशीच उरतली असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. IPL क्रिकेट खेळांत आयज लखनौ सुपर जायंट्स पंगडाचो खेळ मुंबय इंडियन्स पंगडा आड जातलो. हो खेळ लखनौ एकाना क्रिकेट स्टेडियमांत जातलो. खेळ सांजेचे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.